सांग इलेक्शनाचे तुमचे सगळे जाले प्रचार हे बी जाले किती फीडबॅक दिसता तुमकां आमचे बरो रिस्पॉन्स आसा गोंयभर आनी दोनूय सीट आमचे उत्तरेक श्रीपाद भोव नायक आनी दक्षिणेक पल्लवी श्रीनिवास धेंपो ही दोनूय उमेदवार उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा आमचे निवडून येतले आनी बऱ्या मेजॉरिटीन निवडून येतले. दुसरें म्हटल्यार की पयले फावटी तुमी फर्स्ट टायम कॅन्डिडेट दिला आज रिस्पॉन्स कसो येता लोकांक? सुरवातीक बऱ्याच जाणांक दिसतालें की नवीन उमेदवार वगैरे पण मागीर एक तरेन प्रचाराची जशी सुरवात जाली तसे जे फर्स्ट रावंड सेकंड रावंड थर्ड रावंड सगळे उमेदवार दोनूय उमेदवार तीन रावंड जाल्ले तेंच्यो आनी एक बऱ्या तरेचो रिस्पॉन्स गोंयच्या लोकांनी आमकां दिलो. पार्टीचे कार्यकर्ते खूब बरे वावुरले आनी ताका लागून एक दोनूय सीट गोंयकारांच्या आशिर्वादान आमचे निवडून येतले. पयले सुरवातेक तशें म्हटलें तुमी फर्स्ट कॅन्डिडेट फर्स्ट टायम निवडीक आसा पल्लवी धेंपो आखणेक तुमी आतां विचार केला की भासाभास केले की पयलीं ती डिफरंट आसली आतां कितें तेजी? सुरवातीक कशें आदी महिला हें आशिल्ली ती बिजनस एंटरप्रिनर्स पॉलिटिक्सान तशी नवीन पण सुरवातीक दिसतालें पण मागीर तिणें बरें पिकअप केलें आनी एक फूल स्विंगली कारण प्रचारा भितर खंयच कमी अशें पब्लीक मिटींग आसत डोर टू डोर कॅम्पेन आसत ह्या सगळ्या भितर बऱ्या तरेच्यो तिणें आपण एडजस्ट आपल्याक करून घेतलें आनी सगळ्या भितर मिसळप जें आसा तें बऱ्या तरेन ती मिक्सय जावपाक लागली. जशें पयलीं आमी तुमी कॅम्पेनिंगाक वयता तुमच्या फाटल्यान लोक वाडत येतालो वेगवेगळ्या तरेचे डे बाय डे आमचे लोक जे आसात कॅम्पेनिंगा भितर लोक वाडत वयताले आनी एक बऱ्या तरेचो सगळ्या भागा भितर आमकां रिस्पॉन्सूय बरो मेळटालो. त्यामुळे एक अशें एक मतदारसंघ ना की ज्या भागा भितर आमकां कमी रिस्पॉन्स आसा सगळे इन्क्लुडींग सालसेतींतल्या सगळ्या भागा भितर आसत फोंडा तालुका आसत सगळे जितले 12 तालुके आसा आमच्या गोंयचे त्या सगळ्या तालुक्यांनी बरो रिस्पॉन्स नॉर्थ एंड सावथ आज आमी सांगूंक शकना की स्पेसिफीक त्या तालुक्यान आमकां रिस्पॉन्स मेळूना अशें ना सगळे कडेन मोठ्या हातून उत्साहान लोक येताले आनी इरिस्पेक्टीव ऑफ कास्ट रिलीजन सगळे जाण पार्टीच्या ह्या हातून सगळ्यांनी इनवॉल्वमेंट जाल्ले आसा आनी बरो सपोर्टूय केल्लो आसा. नवे तुमच्या हातून जॉईन जाता कारण जेन्ना लोक केन्ना नवे येतात जेन्ना लोकांक पब्लीक परसेप्शन क्रिएट जाता की कांय थोडे जे उरल्यात काँग्रेसी भितर तांकां दिसता की हांगा रावन कांय अर्थय ना बेस्ट वे इज भारतीय जनता पार्टी आनी ज्या तरेचे भारतीय जनता पार्टीचो प्रचार फुडें वता आनी एक रिस्पॉन्स दिसपाक लागता की दोनूय सीट येतात आनी अशा वेळाचेर भरपूर जाणांनी पार्टी भितर प्रवेश केला. कांय बऱ्याच जाणां कडेन आमी समर्थन मागलें तांच्यांनी आमकां समर्थनूय दिल्लें आसा. दुसरें म्हटल्यार तुमचे हिस्ट्री लोक जाणा की तुमी अध्यक्ष जाल्ले सगळेच इलेक्शन जिखले हे इलेक्शनाचेर तुमचेर कितलो प्रेशर आसा आनी कशें? प्रेशर प्रत्येक निवडणुकेचो आसता कारण फायनली ती निवडणूक जशें युद्ध म्हणटात तशी निवडणूक आसता ती आनी प्रेशर आसता आमी खंयचेच इजी मानपाक शकना पण एक विश्वास आसा सगळे जाण कार्यकर्ते आमदार मंत्री सगळे नेटान वावुरताले आनी लोक रिस्पॉन्स दिताले तें सगळ्यांत म्हत्वाचें बऱ्या तरेचो आनी तातूंतल्यान दिसून येता की आमकां एक बऱ्या तरेचो पॉजिटीव हें आतां फक्त 7 तारीख निवडणूक जावपाची आसा त्या 7 तारखेर मोठ्या प्रमाणात लोकांनी भायर सरचें आनी मॅक्झिमम वोटींग करून दोनूय सीट आमचे बहुमतान निवडून दिवचे. थँक्यू.